सगळ्या गोंयकारांक सप्रेम नमस्कार आणि सलाम वालेकुम। हांव सरफराज। आयज आमी हांगा फोंडा आयिल्ले। तुमकां खबर आसा एक 10 दिसां पयलीं एक इन्सिडंट घडले। धाकटी भुरगीं आसली 5 वर्सांची धाकटी भुरगीं। ताका एक गो बायलान कपलान ताका आपल्या घरा व्हरून ताका कितें खावपाक दिता म्हणून घरा व्हरून नेबर आपयल्या म्हणून ते गेल्या। ताका अशें ताका मारप म्हणल्यार आतां आमकां सांगताले ते पुलीस आनी मारपाची पद्दत असली घडून मारपाचो गळा दाखोवपाचो आनी मागीर ताका पुरयला भितर। हे सारके आमकां बरें ना असले कोणी कोणाकूय करपाची न्हू। हे जे केला पळय हे मनीसपण ताका म्हणना, आमी ताका जानवरूच म्हणटा। गो बायल आसा ते जानवरूच ते। आयज आमी हांगा आयिल्ले PI कडेन, फोंडा PI। नावलेकर योगिनाथ नावलेकर PIन आमकां खूब सपोर्ट केला आनी PIन हे आश्वासन दिलां आमकां हे केसान तो काय यूज करचो ना, सारके स्ट्रिक्ट म्हणून ते आपलो कितें एविडन्स आसा आनी कितें कोर्टान प्रोड्यूस करपाचो तो सारको प्रोड्यूस करतलो। कित्याक ही इज बीन फिलींग सॅड विथ द स्मॉल गर्ल। आनी जर हे फोंडे पुलिसाक हांव वालोर म्हणटा, जर एक दीस चूक जाल्ली न्हू तर आमकां ती चेडूं न्हू गावपाची ना। कित्याक ती बायल ते गोवा सोडून आपल्या नेटीव गांवांत वचपाची जाली आनी जर ती गेली न्हू तर आमकां नो चान्स। एक डावटफूल म्हणून एक पुलिसान ताका धरलो, घट धरलो। एक पुलिसान त्याच्या गांवांतून वाडोवतना एक पुलिसान ताका घट धरलो आनी भितर वचून चॅकींग केलें। हे पुलिसाचे हांव म्हणटा फोंडा पुलीस PI आनी तेजे PSI आनी सगळी फूल टीम आपण तांकां वालोर म्हणटा, देवा कडून वालोर म्हणटा। आनी आमचे पुलीस गोवा पुलीस आसा सक्षम आसा, बट हे पुलिसान कितें केलां पळय इन नो टायम ताका सोदून काडले आनी ते चेडवाक ते घरासून ताका काडल्या। आमी ताका देव बरें म्हणटा, देव पुलिसाक। आनी जर असली सिस्टम जाला पळय प्रत्येक ते कोणाक जावपाची न्हू। आनी आमकां एक गोंय गव्हर्मेंट आनी पुलिसाक फूल खात्री आसा, फूल गॅरंटी आसा ही करतली। आनी फक्त एकूच मागणी आसा, जो आमचो MLA आसा थंयचो विश्वजीत राणे, तेणी मातसो एक फावट घालपाचो आनी ते फॅमिलीक मातशें कितें तरी कंटिन्यू करपाचें। कित्याक तेणी सांगलेलें खंय येवता म्हणून, हांवें ताका देव बरें म्हणटालो। तो जर पावलो थंय ताणी मातशें केसाक मातसो फुडें हाडपाचो।